मागुया. तशेंच आमी मागता सोंपून गेल्याक रोमारो रोमानो ब्रागांजा देवान ताका सर्गीचें राजभाव करूंक मागुया. आनी हें बलिदान आमकां सगळ्यांक देवाच्या आशिर्वादान बोल्लोलें मोगाचें आनी पेकोवणीचें सावंक पातकी वस्कूत म्हूण देवाचे काकुतीक आमी उलो मारुया. आनी काळजांत दूख धरून आनी देवाचे काकृतीक उलो मारून सगळीं बरोबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सोरपोत बिदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडा उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हांव म्हजो अपराध, हांव म्हजो अपराध, हांव म्हजो बोवड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारे सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. थोडोसो वेळ उगीच रावून तुमचें तेसांव देवा मुखार दवरात. बापा, रोग साक्षाचें रोगत क्रिस्ती भावार्थ्याचें बीज जावंक तुजे जाणवायन तुवें निर्मिलें. भाग्यवंत चार्ल्साच्या आनी ताच्या सांगात्याच्या रोगतान भिजयल्लें आफ्रिकेंतलें तुजें पवित्र सोबेचें शेत फळाबरीत जावं आनीक अनंत पीक दिवं. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय राजभर चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. मिलेत थावन पावलून एफेसाचे पवित्र सोबेच्या जाणट्यांक आपोवंक धाडले आनी ते पावले तेन्ना ताणें तांकां अशें म्हणलें, आसियेंत हांवें पांय दवरला तितून थावन हांव तुमचे मदें कसो जियेला तें तुमी जाणात. सगले ल्हानविकायेन आनी जुदेवांच्या आडकां नाडकां लागून दुखी कोश्टां मदें हांवें सोम्याची सेवा केल्या. तुमकां बऱ्याक पडटा तें करूंक हांव केन्नाच फाटीं सरलो ना. हांवें तुमकां धर्म परकोट केला आनी सोबे माजार तशेंच तुमच्या घरांनी तुमकां शिकोवन दिल्या. देवाशी परतून येयात आनी आमच्या सोम्या जेजूचेर विस्वास दवरात म्हूण जुदेवांक आनी ग्रीकांक हांवें उलो मारला. आनी आतां पळयात, कोयदी जालोच म्हूण समजून हांव जेरुजाल्याक वेतां. थंय म्हाका कितें घडटलें तें हांवूच नकलो, पूण म्हाका बंदखण आनी कोश्ट रावतात म्हूण पवित्र आत्मो सगल्या शारांनी म्हाका कळयत आसा. पूण हांव म्हज्या जिवाची पर्वा करिना न्हय म्हूण ताका कसलेंच मोल दिना. देवाच्या देण्याच्या शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवचे पासत म्हज्या जिविताच्या शेवटाक सोम्या जेजू कडचें घेतिल्लें मुण्यारपण शार्ती पावूंक ही एकूच म्हजी आशा. हांवें तुमचे मदें भोंवून राज परगटलां, तर आतां तुमी सगळीं नव्यान म्हजें तोंड पळोवचीं नात म्हूण हांव बरो जाणो. देखून आयच्या दिसा सोपूत घेवन तुमकां सांगता. तुमा सगल्यांच्या जिवाचो हांव जबाबदार न्हय, कित्याक देवाची आख्खी येवजण तुमकां कळीत करूंक हांव फाटीं सरूंक ना. देवाचें उतर हें. देवाचें वडोपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. प्रितुमेच्या राजानो, देवाच्या मानाक गायन करात. परतून म्हणया, प्रितुमेच्या राजानो, देवाच्या मानाक गायन करात. देवा, तुज्या उदार बोलेपणाचो तुवें बरोच पावस धाडलोय आनी सुकून कोरपून गेल्लो तुजो दीस तुवें नव्यान सुफोल केलोय. थंय देवा, तुज्या बरेपणान तुज्या गरिबांक तयार केल्ले तुजे पोरचेक बिराड गावले. जबाब, प्रितुमेच्या राजानो, देवाच्या मानाक गायन करात. दिसान दीस निरंतरी देवाक वाखाणुया. आमची सोडवण करता तो देव, आमचो बार आपुणूच उबारता. कसलो देव आमचो, ताच्याच हातान तारण आसा, मरण आनी जिवीत, सर्वेस्परा देवाचेच गोट. जबाब, प्रितुमेच्या राजानो, देवाच्या मानाक गायन करात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्वराचोय, सर्वेस्वराचोय, सर्वेस्वराचोय सोय. सर्वेस्वराचोय, सर्वेस्वराचोय, सर्वेस्वराचोय सोय. हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शारोती दितलो आनी हो तुमचे सवें सदांकाल आसतलो. सर्वेस्वराचोय, सर्वेस्वराचोय, सर्वेस्वराचोय सोय. सर्वेस्वराचोय, सर्वेस्वराचोय, सर्वेस्वराचोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. जुवां बोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोया. आपले दोळे स्वर्गार रावन जेजून म्हणलें, बापा, वेळ पावलो, पुतान तुका मोहिमा दिवंक तुज्या पुताक मोहिमेवंत कर. पूण ताका दिल्ल्या सोमेस्तांक ताणें सासणाचें जिवीत दिवचे खातीर आख्ख्या मनशा कुळाचेर तुवें ताका अधिकार दिलाय. सासणाचें जिवीत तें ताणें तुका एकल्याच कोऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयला त्या जेजू क्रिस्ताक ओळखून घेवंक. हांवें तुका प्रितुमेचेर महिमा दिली. तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम हांवें साथी पावयलें. आतां बापा, संवसाराक आसचे आदीं तुज्या सांगाताक जी म्हाका मोहिमा आसली तेच मोहिमेन म्हाका भर. संवसारांतले काडून तुवें म्हाका दिले त्या मनशाक हांवें तुजें नांव कळीत केलें. तें तुजें आसलें आनी तुवें तें म्हाका दिलें आनी ताणें तुजें उतर सांबाळ्ळां. जें सगळें तुवें म्हाका दिलें तें तुजें कोसून येता म्हूण आतां तांकां कळ्ळें. जी शिकवण तुवें म्हाका दिल्याय ती हांवें तांकां दिल्या आनी ताणें ती मानून घेतल्या. आनी हांव तुजे सून आयलां म्हूण ताणें कोरेपोळी ओळखून घेतलां आनी तुवेंच म्हाका पाठयलां म्हूण ताणें सोत मानलां. तांचे पासत हांव मागतां, संवसारा पासत मागिना, पूण तुवें म्हाका दिल्याय तांचे पासत मागता. कित्याक तें तुजें, जें म्हजें तें सगळें तुजें आनी जें तुजें तें सगळें म्हजें. आनी तांचे वरवीं म्हाका मोहिमा मेळ्ळ्या. आनी आतां हांव आनीक संवसारांत ना, पूण ते संवसारांत आसात आनी हांव तुजेशी येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभोत्तमाने. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. म्हजे भयण भावनो, आमी ह्या संवसारांत कित्याक आसा हो प्रस्न जर आमच्या जाणट्यांक जर आमी केलो जाल्यार ह्या प्रस्नाक ती बरो भावार्थाचो जबाब दितात. आनी कितें म्हणटात, आमी ह्या संवसारांत आसा जाल्यार देवाची वळख घेवंक, देवाचो मोग करूंक, देवाची सेवा करूंक आनी मेल्या उपरांत परतून देवाशी आमी वचूंक. आनी म्हजी भयण मानू, ही आमची मुळावी दोतोन जावन आसा आनी आमचें जण एकल्याचें कार्य ह्या संवसारांत जावन आसा. आनी तें म्हणल्यार देवाची वळख घेवंक, देवाचो मोग करूंक, देवाची सेवा करूंक आनी मेल्या उपरांत देवा सोशी आमी परतून वचूंक. आयचे शुभवर्तमानांत आमी पळयता जेजू मागणें करता. आनी मागणें कोणा पासत? जेजू मागणें करता आपल्या पासत मागणें करता. जेजू मागणें करता आपल्या शिसां पासत मागणें करता. आनी जेजू मागणें करता जी आपणाचेर भावाट दवरून आपलो पाटलाव करतली तांचे पासत तो मागणें करता. पयलीं आमी पळयता जेजू मागणें करता आपल्या पासत. जेजूचें कार्य ह्या संवसारांत तें म्हणल्यार बापाची वळख, बापाचो मोग, बापाची सेवा. आनीक आमी जाणा जेजू म्हणटा बाप आनी हांव एकूच, हांव बापाक वळखता आनी बाप म्हाका वळखता. आनी जें कार्य बापान ताका दिल्लें तें कार्य शांती पावून जेजू कितें करता? आपलो बापाचो मोग करता, आपल्या बापाची सेवा करता. आनी आतां जेजू जाणा आपूण परतून बापाशी वेता आनी देखुनूच मागणें करता हांव तेन्ना बापाक तो दिनवासता. जें कार्य तुवें आपणाक दिल्लें तें कार्य आपणें शांती पावयलें. आनी मागता जी मोहिमा संवसार आजचे आदीं तुज्या सांगाताक जी मोहिमा आसली तेच मोहिमेन म्हाका परतून भर. तो संवसार आजचे आदीं जी मोहिमा आसली तेच मोहिमेन म्हाका परतून भर. सो जेजू ह्या संवसारांत आसलो, जेजून बापाची वळख ताका आसली आनी बापाची वळख ताणें कितें केली? शिसांक दिली, सोमेस्तांक दिली, बापाचो मोग केलो आनी बापाची सेवा केली. आनी आतां परतून तो बापा सोशी वेता. दुसरें मागणें जेजू कोत्ता आपल्या शिसां पासत. जेजू जाणा शीस आतां संवसारांत आसतले, ते एकसुरे पडटले आनी संवसारांत आसा तेन्ना तांचें कार्य कितें? जी वळख बापाची ताणें घेतल्या ती वळख कितें करूंक? दुसऱ्यांक दिवंक. जो बापाचो मोग ताणें अणभवला तो दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक, हो मोग विस्तारूंक. आनी हें कोत्ता तेन्ना कितें आसात? कोश्ट आसात, धुमाळो आसात. आनी आमी पयल्या वाचपांत पळयता भाग्योंत पावलू जावं यार दुसरे शीस जावं, ही देवाची वळख ते दिताली तेन्ना आनी पयजेची सेवा चाकरी करताली तेन्ना तांकां जाय तो धुमाळो आसा, पिडापीड आसा. आनी देखुनूच म्हज भयण मानू जेजू तांचे पासत मागणें करता आनी म्हणटा बापा तांकां राख आनीक सांबाळ. आनी तिसरें म्हज भयण मानू जेजू आमचे पासत मागणें करता. आमी सगलीं ताची पाटलावदारां जावन आसात, ताचेर आमी भावाट दवरता आनी आमचें जण एकल्याचें कार्य ह्या संवसारांत तें म्हणल्यार जेवची बापाची वळख घेवप, मोग करप आनी सेवा करप. आनी हें करता तेन्ना आमकां कितें आसात? आडकोळी आसात, कोश्ट आसात, त्रास आसात आनी आमी आमच्या जिवितांत जायते साक्रिफायस करचे आसात. आनी देखुनूच जेजू आतां आनी सदांकाल भाग्योंत पावलू रोमकारांक बरयल्ले चिटींत चॅप्टर 8 वर्स 38 थंयसर आमकां मेवता. सोसरोल जेजू बापाच्या उजव्या हातांत बसलेलो आसा आनीक आमचे पासत बापा लागीं कितें करता? विनंती करता. तर म्हजी भयण मानू जेजू आजून पासून आमचे पासत मागता. तर हें आमचें कार्य आमी वळखून घेवया आनी तें म्हणल्यार ह्या संवसारांत आमी आसा देवाचो मोग करूंक, देवाची वळख घेवंक आनी देवाची सेवा करूंक. आनी हें आमी कार्य आमचें बेस बरें कशे तरेन आमी पाळटले? हांव जेजू शिव वर्तमानांत म्हणटा जें तुमी म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानाक भावा भयणाक केलें तें कोणाक केलें? तें म्हाकाच केलें. तर म्हजी भयण मानू आमी सगलीं एकवटान सांगातान जियेता तेन्ना एकामेकाचो मोग करुया, एकामेकाची सेवा करुया. आनी जेन्ना आमी एकामेका सोबें हो मोग आमी दाखयतले, सेवा आमी करतले, कोणाचो मोग करूंक पावतले? देवाचो मोग करूंक पावतले, देवाची सेवा करूंक पावतले आनी आमचें कार्य आमी सोंपोवन तेच देवा सोशी सासणीक जिवितांत आमी पावतले. तर हेंच करूंक त्याच बापाची कृपान बळ कासोण एकल्याक मागुया. भेटवणेक आमी गायन गावया सी 43 वेदीचे उंड्या सवे पान 46, C 43 page 46. प्रितम दिला मुंचेचे वावरान केला तो आमकां जिविताचो सुखानी सोरागेरे जेजू तुका भेटोयता सुखानी सर्वेस्पराच्या सिंहासनार दर्पणांत आमकां दिल्या दाखवें दिला मुंचेचे वावरान केला तो आमकां जिविताचो. तुका भेटोयता उदकाच्या नेम्या वरवीं आमकां तुज्या गेलोका उसाची तुजे वरी जेजू मनशा तारोणा म्हज्या बाबा भयणान म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. तुमच्या हातात हें बलिदान आपल्या मनान ताणी मोहिमेन आमच्या आनी आपके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवन मोगाळ बापा पातक करचें परस मरूंक तुज्या भाग्यवंत रोगसाक्षांक तुवें कृपा दिली. ह्या देण्या पासत तुका दिन वासून हो वाखाणीचो योद आमी तुका समर्पिता. तातूंत वांटो घेवन आमी आमकां सगळींच तुका समर्पूंक आनी जिवा परस अदीक तुजो मोग करूंक आमकां फाव कर म्हूण आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेवचें नांव बीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची कासां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वरा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन भासुया. वय वशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनाचे देवा सोर कांय सोदताय ज्यो क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ गुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुपाळ करताय. तुज्या विस्वास मोगाचें तूं तांकां गवाय करताय. तुजे सोरवणेचो पोळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Holy, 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 Dovarazo service fortu, Sorgani sosar, Bora tuja vojvova, Usorgi, usorgi, usorgi tuka soisor, Sorbis poracinovi, Pietata casor, Usorgi, usorgi, usorgi tuka soisor. बापा करस पवित्र सगल्या पवित्रपणाची सो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोच मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन भासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातल्यान पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट्टाचो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जालो, जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेवच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडा सर्वांची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेवची कूड आनी रगत शेवतल्या मात समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. लिवा आमच्या भाग्यन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा, सिमा फेर्नांदीस आमच्या आदारीक गोवळी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरबसो दुमेले ती आमच्या गोच्याची आमच्या बाबा भयणाची इश्मित्रांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टा गोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोळसोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची मायस सांगाती भाग्यों जुजे तिचो पोती, भाग्यों धर्म दुतां, भाग्यों जुजे वास आनी सोर काळी तुका मानवल्या ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगताक तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर, जो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापाक सरबंदोर आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. म्हाजे भयणी मानू आमचें कार्य संवसारांक जिवंक दर दिसाक जसो जेजून आपल्या शिसां पासत मागणें केलें तशें जेजू आपल्या बापाच्या उजव्याक बसून आमच्या जण एकल्या पासत विनंती करता. तर आमचें कार्य देवाक वळखुपाचें, देवाचो मोग आनी देवाची सेवा आनी मेल्या उपरांत ताचें सोबें परतून पावूंक त्या जेजून शिकयल्या प्रार्थनांतल्यान आमकां जण एकल्याक कृपा मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताडणी पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, त्या कुरें जिवितां सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंड्या राजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबरच्यान त्रेकता. तर आमकां तुज्या उदका कोतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण पयस बेच्या भावाट्याचे दिसकाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जियेताय आनी राजबोध चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेका मोगान जेवची शांती दिया. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप करतले आमची ककलूत कर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप करतले आमची ककलूत कर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपल्या ती सगळी सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण ज्याकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या गार्जन शेवताना आमी गायन गावया. डी 1 आमच्या मोदल्या कोणाक 5 40 आनी 7. D1 page 47. आमचे मोदल्या कोणा कोणाक लागल्या आत्मो आमचो सुको सुको जावन गेला आमची मोदल्या कोणा कोणाक लागल्या आत्मो आमचो सुको सुको जावन गेला आमचो आत्मो दानेला देवाक दानेला आमचे काळीज ओद्रेता देवाक ओद्रेता आमचो आत्मो दानेला देवाक दानेला आमचे काळीज ओद्रेता देवाक ओद्रेता शितळ उदक व्हांवता व्हांवता घसघश्यान तांकां तुमच्याक लागूच्या नवो जीव दिवच्या शितळ उदक व्हांवता व्हांवता घसघश्यान तांकां तुमच्याक लागूच्या नवो जीव दिवच्या आमचो आत्मो दानेला देवाक दानेला आमचे काळीज ओद्रेता देवाक ओद्रेता. प्रार्थुया. बापा, तुझ्या भाग्यवंत रोख साक्षांचें जैत संबरमूक जेजूच्या जैताच्या गुटांत आमी वांटो घेतला. दोगदा विणी आनीक मरण सोसूंक तांकां आदार दिलो. त्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं कोश्टां आडकोळींत भियेनासतना कोऱ्या भावांतन आनी तुज्या मोगान तीर रावूंक आमकांय घोटाय मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिसाच्या शेवटाचे गायन आमी गावया. एफ 18, सांगातान चलुया, पान 94, एफ 18, पेज 94. एका सोन्या देवा सगळी आमी वचुया, एकाच ही सेवाची सेवा आमी करुया. आतां दिवून सांगातान चलुया, एका मनात सोगी मोगान आमी जिवुया. एका सोन्या देवा सगळी आमी वचुया.